Questo tempo, come dice la Bama, non puoi minare, non puoi minare. A me è un po' di essere, non c'è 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 di essere, non am ce ia să tâncea, e ca zămă te vrădare. Hiem vă răsă, ziua că dău rău de un cea cătire, să mă duc de un ce mbore, în mine suce la ei mei. Ani te-am urmă să mă arăt vicea de mai zătăt, să-mi te buri, va mani iau să te suvere, hiem vă răsă, ziua cea drăpșene că te mă rău în părbătne. Ziu, mânușa s-o mă prânei. Ziu, mânușa s-o, mânzătii s-o, ruzanotso, ani sakle prakritiso, jiu rakcha katire, ami yambaras, yakatarana, somzo nezuru, zanvai zuru, ani yamukatra jiu wanso, ani uri prakriti wanso, ami vauru zainuro santeshe. Ani aici sunt dispauri, nu? Că e doar supelit, că le-a pe care am cea de iese zinte, jiu gata virodu, diu ji, dis sau am însămbrăm în alta sau. Am însămbrăm în lucrul nou, discutim pe căra în vasul din zăreare. Hărie ca dis am vrea vrei, Giu da te le-a vișate, tăi mână să Giu care le-a vișate, am în vasul nou. Aici se pe căra tu mi vasul din zăreare, să care nu dai mani. Iam bătta ieri ori samso, e clop praiste, Yambata Yeruvar Samson, ma vaadikma nese, tani urpite, jivuta kelami. Taka sabar puraskar kirele, na vaadikma nesko, samajeta sabar san santa na sangata na sopu keli kutam na sulo, oishyani sakvar sakpulai. Kalcha paper artum epadi ili zayare, nalvatai duvar sakpulai cha eka dakilachi, ani sakvar sakpulai cha eka burgiachi, nir jivu capulă sără, dăbira vreră, mărni, ani tăjău prătându sănlăngi, fără ne s-a tăunu, dacă utrăm mai răzărle, ne trăvătii nu-i lăgi gușa, nu-i pură-n jucă, că le tanci pur zâmpură, mână mântea vișantă, cinta văsa, ani mază te părare, tii pur tanci cimbine, păcă apărit de a. Mă găsăm amuțat câte de rând apărit să zâmpură, November mina dan jatuh saja dan semua di saat ini mana, woi, ini dia semua karena pemberitaan terjatuh dari saat. Amca filmnya jawab dalam peristiwa ini amca, ayah korang ni yang berikan mansu pencuri pasien cuci, Mary lemah cuci yang berikan cara selebihan berita sedang pro, tiap berikan pencuri pasien dan selebihan juga kelo. Berita sampai bulan sedang pro. Și domnul frate gente, ia să zau, se poate în cei care ia să atrane, că se lipăni să fie închide de dar vine, închide că le-am dat pe lipna, dar ce dăm pe guru ca mine, cum e gândit gândurile, ani de-a văzut am însut cu sporul, godul să le-am dat pe lipna sa. Păi, bine, nu, fermări să apnă să giu părta, fără să te s-a din, te le dă la păzor, la gândă din sari să ne panți dar la ce mira prade, papa cea loca ce puniză ea. Din ceras pătrenta din moria sa, hindu gol, muslim, măcăm, sif gol, hangul din sa, e ca turi din tencer moria ma sa fi. Mă opri nou, azi s-o însără la mea poliu să le are, mănușa ceva pe găuro, mă spună o zăla. Ani așa în stana, ame mănușa ceva găuro de un zai, ane pătiec sau nu, ziu da mâine e cât de ardu un zai, ziu de vaso, ziu povitră, dar ceva ce deva matră adicare, ziu deva matră de un soc, deva matră tot ziu ca diete, iau așa între oameni somnul de un zai. Să merge pe care, barata în orice deșa, e ca vărsate, ori vezi la tancea că e sără, ziu ca zăta pe un mă relax. America mele n-am ardei în asta, grezi în asta, e ca vărsat, până la asta zăra ce că e sără, ziu ca zăta pe un mă relax. Dar am i-am dăscrietă, e ca vărsa,
सगळ्या संसारात कितले जीव घालून जाते ते कितले जीव प्राण प्राण घेता ते हे कोते खर गच्च म्हणणं हांवें सांगे भाऊ भयणो मनीस देवाच्या रचनेचे मुकुट वा किरीट कित्याक म्हणल्यार सगळो संसार रचून जातेच संवसारांतले सगळे जिवी सगळे रचून जातेच देवान मनशाक बसलो देवान मनशाक ताच्यात सत्य आणि स्वरूपाय रचलो देवान त्या मनशाच्या नाका फुलांत ताचो तो श्वास घालो आणि अशें म्हणटा आसतना मनशाकडे असो जीव तो देवाचो मनशाकडे असो तो अत्म देवाचो मनशाकडे असो तो श्वास देवाचो जाल्यार त्या जिवाचेर देवाक मात्र अधिकार हे म्हणायचे नाही भोवडेनांव आम्ही संगल संगलाच्या त्या ग्रंथान दुसऱ्या ग्रंथान बसला पहिल्या ग्रंथान चुकलो दुसरो अध्याय सोवी ओळ सर्वेश्वर मरण धाडटा आणि जिवीत दिता सर्वेश्वर जिवीत दिता आणि मरण धाडटा म्हळ्यार मरण देवाचे योजन ते योजन मनुष्यान करचे न्हय द्वितीय ग्रंथ अध्याय 3:19 जिवीत आणि मरण आशीर्वाद आणि शिरा हा तुझे मुखार दवडता जिवीत पिंचून काढ तू आणि तुझी संतत जियतली ताचो अर्थ जियोन देवान तुका फावो केला देवाक मानवल्या परिची देवान योजन केल्या पर्यंत ह्या संसारान जिये मुगाचे भाव भयणो आम्ही पळयले आयच्या आयकल्याच्या पहिल्या वाचपांत आदाम आणि येवेक थंयसर देवसार येवन नाडटा तो विसरता खंयच्याय रुपाचे फळ खावन रुजवून तुका देवान सांगला की येवन का वय ह्या बाबींतल्या मदल्या एका रुपाचे फळ आम्ही खावंक नजो कित्याक ते केल्यार आम्ही मरना पळय आणि दवर तो देवसार म्हणटा ना तुम्ही मरनात त्या रुपाचे फळ तुम्ही केले जाल्यार तुम्ही मानसता तुम्ही देवा बरी जाता आणि त्या घडये मनशाचे दुसरीच तराची वटणी सुरू झाली मनशान पहिले फावटी देवसारात गुन्हो फातर आणि मरण हाडले आणि अशें जाल्यार लोक भयणो त्या सुरविल्ल्या थायड्या वेळार मनीस देवसारात गुल्लो मरण आयले वाद्याच्या बसपान आमी आयकले देवसार जेजू नाडटा आणि त्या वेळार जेजू म्हणटा म्हजे सरसलो पयस सरसयता आणि अशे जेजू जिवीत पिंचले आणि ताच्या जिवे मरणा पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां सर्वांगी जिवीत मेळ्ळे जेजू जिवीत पिंचले जेजू थायड्यांचेर जैत व्हरता आम्ही मनीस जावन त्या संवसारात जियेत आसतना थोडे भोवी आमकां एक असली थायडी येता चोबलो जिवीत म्हळ्यार जिवेन कितें प्रयोजन जीव प्राण प्राण गेल्यार कशें आणि असल्या वेळार आम्ही त्या थायड्यांक गुलोवंक नजो म्हणलो निर्धार आम्ही घेवच्या खातीर आयचो दीस आमकां आसा भाव भयणो आमी पळयता वर्सो लोक जिवता करता जाल्यार कसली कारणां जावं पुरो थोडी कारणां संशोधन कर्ण सांगलेली हांगासर आसा ती तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेता पयले जिवगत करतल्या थोड्यांक मानसीक पिडा आसा ती डिप्रेशन म्हणटा आमी मानसीक सुस्ती जिणे त्या कातराची सुपी धाड आणि तांकां आपणा विशयान जावं पुरो जिणे विशयांत त्या कातरा एक सुपी धाड उरला आसना जिवितांत आणि असली जिवगत करता ती स्किझोफ्रेनिया म्हणून आणि एक पिडा आसा असल्या व्यक्तींक उसळो उसळ थाळो आयकता आणि असल्या व्यक्तीन कितें कितें दिसता आणि तांचो थाळो तांच्या भितर असलो थाळो तुवें आसूं कांय प्रयोजन ना तूं जिवगात कर म्हूण तो थाळो तांकां सांगता खंय आणि ती जिवगात करता मानसीक पिडेंत आसली दुसरी जिवगात करतले व्यक्ती तुर्तान प्रचोदनाक वळख जाता तेका आमी इंग्लिशान म्हणटा इम्पल्सिव्ह एकाच कडये कितें राग येयलो एका कडये कितें निर्धार केले कितें मादक द्रव्यां नाण केली आमाक पिवणे नाण केले आनी एकाच कडेन चिडूं न्हू असले जिवगात करचे आनी एका वर्गाचे आसा ते तिसरी भाव भयणो सभा जण जिवगाताची चिंतनांनी रेवडलेले तेच्या मदीं हिंस चिंतना ते परिहार शेता ते पूण कोणाक परिहार जोडचो कसो जोडचो कळीत नासतना जिवगात करतात ती
आणि त्याच्या मुखांतून संसार अडकळीत करतात की मग मस्तू समस्या असले मग मस्तू कष्ट असले पण एक जीवनात केल्या वेळेला मूळ येतात भविष्यात मस्तू कष्ट असले कोणा आणि असे तो व्यक्ती संसार अडकळीत करता की त्याला मस्तू समस्या असले कोणा म्हणून थोड्या तांचेच राजामिक आणि नैतिक कारण असा ते आणि सर्वांतीन कामनो असो निर्धार ते करतात आम्ही सांगले भाऊ ते एका बापायचे आणि तुपाची कूड काल मिळली मग तांचे विशेष काणी मरणा वेळा कितें बरोवन दवरले ते वाचता असताना त्या व्यक्तीन बापायन सर्वांती स्थान तयार केल्या बॉम्बे वसून ताचे लेखपाक कितें आसले ते सगळे ताणें चुक्त केला आणि त्याचे मरणाचे कितें केलां ते सगळे ताणें बरोवन दवरला की ताका थोडी कारणां आसली राजाबी जावं करून नैतीक आणि सर्वांतीसांचो तो निर्धार थोडे थोडी मानसीक वक्तळ मनशाक जीव जाता करता की आम्ही पडे गाव सवाल कोणी ना नेटी भुरगीं हायस्कुलान शिकचीं पियुसीन शिकचीं कॉलेजीन शिकचीं भुरगीं सवाल जीव जात करता शिकप एक वक्तळ जाता आवय बापायचे बळ आवय बापायचं वक्तळ इतले मार्क्स काढले असे तरी त्या वक्तळा वरवीं सवाल जाणा भुरगीं बरें काम आसले समाजात बऱ्या भंजार आसले ते जीव घात करतात कित्याक कामाच्या सुरवातेर कसलो की वक्तळ आसा जावं बरो व्यापारांत वक्तळ आसा जावं बरो कुटुंबा जिवितांत वक्तळ आसा जावं बरो आनी हाचे वरवीं सभा जाणांक जीव घात करतात थोड्यांक भेण आनी भिरांत आसता की आनी ताचे वरवीं जीव घात करतात की म्हजें काम वसत आर्थीक परिस्थिती उड्डम वसत म्हजो व्यापार सगळो नश्ट जायत हांवें मोगाच्या मनशाचें मरण जायत म्हाका थोडी मोगान गोगो दीत आनी असल्या चिंतनांत तसल्या एका भिरांतेनी मनीस जिवघात करून मांडिल्ला की मनीस निराश जाल्ल्या वेळार जिवघात करता की जिणेन बरोसो सांगचो आपणाची आर्थीक परिस्थिती समाजाचो स्थान मान पाड जाल्ली भलायकी आनी थंडी बरी जावची ना हांव अशें पिडेन पळोवन कितें जाता म्हूण ना असल्या चिंतनान मनीस जिवघात करता की हेरांक आपूण एक वजे हांवें जिवघात केलो जाल्यार हेरांक त्या वज्यात हांव सुटका ह्या खातीर रखडीत आसा थोडे थोडी भलायकी बरी नातल्यांनी हांवें एक त्या कुटुंबाक वजे जावंक जाय हांव मरण पावलें जाल्यार म्हज्या कुटुंबाक सुशेग मेळटा अशें चिंतोवणी थोडी जिवघात करतात की भावडी हांव ही थोडी कारणां तुमचे समोर हांवें दवरलेली जिवघाताच्या चिंतनांनी भरलेल्या मनशांचे उरवणें कसलें आसता कितें तें उलयतात तांचे उरवणें सामान्य जावप कशें आसता तांणी अशें उलोवचें की जीव कांय सुख ना जिणेंत कांय सुख ना असलें जिवीत कित्याक हांव गेल्यार म्हज्या बायले भुरग्यांक घरच्यांक सुख मेळत हांव मरण पावलो जाल्यार मरण पावलें जाल्यार म्हज्या कुटुंबाच्यांक सुख मेळत असलें उतना तीं उलयतात तें जायत्यो उरयो रास करून दवरचे गरजे पडटात अशें थोडी सांगतात की म्हजें आसलें सगळें तुका हाजी म्हाका आनी कांय गरज ना म्हणून एका तरचो संदेश दिता की हांव आनी चड तेंप आसचो ना असलो आनी एक संदेश सायन्स म्हणटा आमी फ्लॅक्स म्हणटा इंग्लिशान आनी तुका हांव तुमकां वचें जायना तुका रगले दिना आनी एक संदेश हांव गेल्ले उपरांत तुका कळटलें हांवें मेल्यार बरें आसलें म्हाका कमी समजना तें असली थोडी संदेश दिवचे आसा ती बाबू हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आमच्या घरांत जावं बरो आमच्या सेसांगारा जावं बरो आमच्या सेल्या दर्या मध्ये जावं बरो थोडी असल्या भोगणांनी असल्या चिंतनांनी असलें उलोवणें उलयत आसतना आमी त्या वेशांत ताचो अर्थ कितें तें समजोवंक जाय आनी तेन्ना परिहार दिवन आमी कितें तरी उलोवंक जाय असल्याची चाल संकट कशी आसा बिहेवियर म्हणटा आमी तांचें वर्तन तांचे दिसपटचें चाल संकट कशी आसा सडाव जावन असले व्यक्ती चाप्पे आसतात की दुखेस्त आसतात की रडकुऱ्यो म्हणल्यार निराशी मुखामळाचे चरो हेरां सवें चड दोसो की अशें ना तें तांची तरी तळाय जावं बरो घरची तळाय जावं बरो त्या विशयान चड गमन दिना
ഇത് അതിനെ ആമാനസിക
Însă le-a dat chiar la Biblie ce homestring a face în cățe, amintite cu fișechi, amintite cu neva, o prima pronunța, manasic, bălai că dile, cu el să te dau un sat de asa, anetata, amelopă de un zai. Anetata și amelopă de tasana, am cerut mie de samatolă, de la balance în domi, echilibrium, de asa cu un domn ca sat de zita, aneam ce genii, supra sunt dus la angiu, sat de zita, aneam ce să parzi la angiu, ori pe cea, cu cea de gaiile, să le dat pe oare că dar neasa, counseling al dar neasa, psychologist le dar neasa, थोड़ी वक्त आगे उन्हों, थोड़े काउंसलिंग कर समालोचन करना, बहुत आपको बाइक से संतोष करें जीने चाहिए, सब आसान सारे, अनेक शास्त्रा, हम चाहते हैं कि तारा शक्ति हैं गड़ले, क्या बड़ा ऐसे लेवल के लगे वो सों, हमें कितने मार्गदर्शन क्यों चें, कितने सलाह क्यों चें, कितने वक्त क्यों चें, हम बाहु जीवाचे पोषण रक्षण करसो आणि त्याचे मौन तपोवनचे दिवस आम्ही आचरण करत असताना आम्ही देवाकडे गांधीन्या हो जीवाला दिल्या करते आणि तो आम्ही पोषण रक्षण सांभाळिया हेरांच जीवाची गौरव दिव्या आणि कोणी असले जीवितां निराश जाऊन जीव करत्याव तत असल्या परिस्थितीत असा झाल्या कंचा करत परिहार आमका दिव्येत ते पुढोवर प्रयत्नने बरे उत्तर सांपुरो एकलांची कचे दया करणे सांपुरो व कोणाय मुखांतर आम्ही किती त्या व्यक्ती बरे करता संकटित जाऊन त्या व्यक्ती बरे पण जाता त्याच्या जीवाक गौरव देऊ सकता जेजू कन्याचे सहित वर्ण जैत वचलो सस्तिकांका जीवित जोडून दिलो आमच्या एक मितात असले थाय नियत असताना आमका त्याचे तोंड वाचा करू दी आणि आमका सस्नाच्या जीवितात बसून या जीवितात एक बरी जीवित जीवन आदर जाऊ दे म्हणून मान्या